पहिले बोलांगडी एकसवाडा सुरू पूण आज ती निशाणी आमच्या 250 वर्साच्या जिबल्यावर जारी जाली कितें म्हळ्यार 4 वाडे फर्स्ट टाइम अशें मेळचे आमी ह्या संदर्भी आमी 4 वाड्याचे गुरकारांक आसात तांकां देव बरें करूं प्रतिनिधी आनी जोनाचे प्रतिनिधी तांकां देव बरें करूं म्हणटा। तशेंच करमेल वाडो आमचो वाडो येवच्या म्हयन्याक जावन एक वर्स जाता येत आसा। तशें ह्या वाड्याचे गुरकार 25 वर्सां सेवा दिल्लो देवादीन आलेक्स तोरस जायती वांगड वाडल्या वयल्या वाड्याची तशेंच मेलकार वाडो तशेंच बाळमोरी वाडो रोजरमाय वाडो करमेल वाडो जायत्यांनी गुरकारांक सेवा दिल्या। थोडे गुरकार देवादीन जाल्यार तांकां सासरी विशय मागता आसतना आज दादले असो आणि कामेल असो दीस आम्ही आचरण करता आसतना भोव अपुरबायची सांज आमचे मुखार समका आसतना जायत्याने वावर दिला आणि मुखारी येवचे असो जानेवारी 1 तारखे आम्ही इगर्ज 250 जिबल्यो आचरण करता आसतना तशेंच 2025 वर्साचो जेजू जल्मदिस आचरण करचे संदर्भी आमकां मोगान हाडून फाव जाला हे निजायकी वर्तें साहेबीन मायेन दिल्लें आमकां वर्तें देणें जावन आसा। तर आज 4 वाड्याच्या सर गुरकारांक आणि वाड्यार लोकांक हांव शाबासकी भेटयतां आनी मुखल्या जिवितांत बरी माहिती जेजू बरें आशिर्वादां सदांच आसून मागता देव बरें करूं।